पणजे मार्केटा कुशीक एका कारीचो दुकानार धपको बसलो, पूण ह्या धपक्यांत एक दादलो मदीं चिड्डलो. ताचेर उपचार चालू आसात. नेपाळचो 18 वर्सां पिरायेचो तरणाटो सोरो पिवन गाडी चलयतालो अशें प्रत्यक्षदर्शींनी सांगलें. ताचेर सोरो पिवन गाडी चलोवपाचो आरोप आनी फुडली चवकशी चालू आसा. अठरा वर्सां पिरायेच्या नेपाळी तरणाट्यान पणजे मार्केटा कुशीक आशिल्ल्या एका दुकानांत गाडी घुसयली आनी फुटपाथाचेर आशिल्ल्या एका पादचाऱ्याक जखमी केले. ताच्या पांयांक दुखापत जाली. तरणाटो ड्रायव्हर सोरो पियेलो आसूं येता, पूण पुलिसांनी हाची खात्री करूंक ना अशें थंयच्या लोकांनी सांगलें. जखमी मनशाक वैजकी उपचारा खातीर व्हेला आनी नशेंत आनी उण्या पिरायेचेर गाडी चलोवपा सयत फुडली चवकशी सुरू केल्या. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख.